स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, मार्चची 16 तारीख सोमार 2020 आणि सो दिसपट्ट्या मिसाची वसपा आणि कीर्तन. आज आम्ही सांग क्लेमेंट मेरी धर्मिक आणि रिडेम्पटरिस्ट मेळाचो सहस्थापकांचे स्मरण करता. पहिले वसाप इसाईया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 60 आणि 5 ओळ 17 सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळया हांव आतां नवो सर्ग आनी नवो संसार रचता. आदल्या काळाचो कोणूच उगडास करचो ना, तो कोणाच्याच मनांत येवचो ना. हांव रसूंक वेता ताचे खातीर संतोश करी जाया आनी सदां काळ उल्हास करा, कित्याक हांव जेरुजलेम एक संतोश जावच्याक रचता आनी ताचो लोक एक आनंद जावच्याक. हांव जेरुजलेमा विशीं संतोशतलो आनी म्हजे परजे विशीं आनंद भोगतलो. थंय रडण्याचो आनी विलापाचो आवाज आनीकी आयकूंक मेळचो ना. थंय थोडेच दीस जियेतले भुरगे आनीकी केदींच आसचे ना, आनी आपल्या प्रायेच्या बर्तेक पावसर वासनांतलो म्हातारो आसचो ना. 100 वर्सांच्या प्रायेर मरतेल्या मनशाक तरणाटो म्हणटली आनी 100 वर्सां जायसर कोण जियेना जाल्यार ताचेर शिराप पडला म्हूण समजतली. ती घरां बांदतली आनी तांतू रावतली, दाखा म्हळ्यार रोयतली आनी तांची फळां खातली. देवाची उतार हे. देवाची व्हड उपकार. श्लोक. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. हांव तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवारलय. म्हज्या दुस्मनाक म्हजेशी उल्हासूंक सोडलें नाय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजो आत्मो पाताळांतलो वाटयलोय. पोंडाक वसोंक सोडिनासतना नव्यान म्हाका जीव दिलोय. श्लोक. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्पराच्या भक्तांनो, ताची कीर्त गाया. ताच्या पवित्र नांवाक अर्घां दिवन हसया. ताचो राग घडयेन निवता, पूण ताची दया जिवनभर वाळटा. सगळी रात जरी दुखांनी काडूंक पडली, तरी फांत्यार काळजांत उल्हास उदेंवन येता. श्लोक. आमी तुका वाकणटां सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवारली. सर्वेस्परा, म्हाका आयक आनी म्हजी काकूळट कर. म्हज्या कुमकेक ये सर्वेस्परा. रडण्या रुदानान काडटलो दीस, तुज्या आदारान आतां उठता नासता. सर्वेस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो सदां काळी. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. बरें सोदा आनी वायट सोडा. येद्वा तुमी जियेतल्यात आनी सर्वेस्प तुमचे सवें आसतलो. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. सांजुआं परमने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 4 ओळ 40 आनी 3 समारियंत 2 दीस पाशार करताच जेजू भायर सरून गलिलियाक गेलो. प्रवाद्याक आपल्या स्वंत गांवान मान ना म्हणून जेजूस दाखोवन दिल्लें. तो गलिलियाक पावताच तेंच्या लोकांन ताका स्वागत दिवन घेतलो, कारण पास्काच्या परबेक जेरुजलेमाक वचोन परबेच्या दिसांनी जेजून थंय केल्लें सगळें तांणी देखल्लें. अशें तो परत्यान गलिलियाच्या खाना गांवांक आयलो. हांगा ताणें उदकाचो वायन केलो. काफरनावान सरकारी कामाचो एक सरदार आसलो. ताचो पूत पिडेन पडलो. जेजू जुदेयांतावन गलिलियाक आयला म्हणली खबर आयकून सरदार ताचे सशी गेलो आनी ताणें काफरनावांक येवन मरोंक लागीं पावत जाल्ल्या आपल्या पुताक बरो करीजे म्हणून ताच्या लागीं मागं लागलो. जेजून ताका सांगलें, कुणा आनी आचार्या पळयले करीत तुमी सतमांचे आसावे. सरदार ताका परती लागलो, सायबा, म्हज्या पुतान प्राण करचे आदीं तूं चिक्के ये. जेजू ताका म्हणालो, वोच तुजो पूत वांचतलो. जेजून सांगिल्लें उतर सतमानून तो मनीस गेलो. पूण तो वाटेर आसतनाच ताचे साकर ताका मेळोंक आयले आनी खबर दिवन म्हणाले, तुजो पूत जिवो आसा. सरदारान तांच्या लागीं विचारलें, कितल्या वरार तो सनीन जालो. तांणी जाप दिली, काल दनपारां चड उणें 1 वरार ताचो ताप सुटलो. तुजो पूत वांचतलो म्हणून जेजून सांगलें तितल्याच वेळार म्हूण बापायक समजलें. अशें तो आनी ताचें सगळें घराणें जेजूक सतमानूंक पावलें. जुदेयांतावन गलिलियाक आयल्या उपरांत हें जेजून केल्लें दुसरें आश्चर्य. देवाची उतार हे. वखाणी तुका क्रिस्ता.